म्हणजे since from 2019 99 villages eco sensitive झोनान येवच्यो हे पयलींचो तेंचो प्रपोजल आशिल्लो. आनी ताका तीन क्रायटेरिया आसतात. एक म्हणजे कंटिन्युटी वेस्टर्न घाटाच्या समोरान येयली, दुसरी हायट आनी तिसरी species, how many types of species थंयसर आसा हें सगळें धरून तें सगळें कन्सिडर करून हांव तेन्ना, हांव मदीं फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्लो ताच्या पयलीं, सगळें तेन्ना सगळें घेवन बशिल्ल्या उपरांत भितरले एक 40 विलेजीस ड्रॉप करपाक मेळटा, ओके, म्हणजे ड्रॉप करच्यो म्हूण हांवें तेन्ना भुपेंद्र यादव हाका तो प्रपोजल धाडिल्लो. हो कशें आहा, गाडगीळ रिपोर्ट आनी ह्या सगळ्या रिपोर्टान सेन्सिटिविटी क्लियर जाल्ली आनी तेच्या उपरांत 59 विलेजीस उरच्यो आनी एडिशनल तेजे त्यो क्रायटेरिया आसतना आनीक 10 विलेजीस जाय जाल्यार घालच्यो, बट ह्यो 40 ड्रॉप करच्यो कारण त्यो क्रायटेरियांनी बसना अशा पद्दतीन. आनी the same लायनीचेर म्हणजे एटलिस्ट आमच्यो 40 विलेजीस ड्रॉप जातल्यो आनी 69 भितर उरतल्यो. After all, eco sensitive zone हे जे आहा पळय न्ही, वेस्टर्न घाट प्रिजर्व करपा खातीर ह्या सगळ्याची आमी एनवायरमेंटा खातीर तितक्याची गरज आसता. बट तितून जरी विलेजीस आयल्यो हेजो अर्थ असो ना की बाबा तितूंतल्यान खंयचेंच घर बांदूंक मेळचें ना असो विशय ना. थंयसरल्यो पर्स म्हणजे एक्टिविटीज लायक the farming आसतली, पर्सनल बाकीच्यो सगळ्यो एक्टिविटी ह्यो करपाक केन्नाच एवॉयड ना. तांचें लिस्ट आसा, these activities are allowed म्हणून. थंय फक्त कमर्शियल एक्टिविटी काही प्रमाणात, म्हणजे कमर्शियल मायनींग तांणी इवन दो म्हटलां की कमर्शियल मायनींग बी ना पळय न्ही, अशा सारकेल्यो एक्टिविटी फक्त ज्यो आहा रेड कॅटेगरी इंडस्ट्री ह्यो जावंक शकच्यो ना. म्हणून आतांय बी परत आसा दिसा आमी तांकां रिक्वेस्ट केला, हें सगळें कन्सिडर करचें आनी अशा पद्दतीन प्रपोजल जो आसा पळय तो करचो.